Right now we are at St. Pedro, actually near Krantinagar. Krantinagar in ward number 1, where Vinod Desai was elected in the recently concluded panchayat. हे त्यांचे सपोर्टर्स आहात आणि त्याने कितें आयज नेवी कितें कामां स्टार्ट केल्या त्याचे बद्दल तुम्ही कोण सांगू शकता कितें कितें कामां आता स्टार्ट जाल्या तुमची? आमचे पहिले काम आता या रस्त्याचें गेलें, दुसरें पयलें हें सगळें करतालें हय लायटी बिटी झाडां बिडां मारून सारकी लायटीच्या सगळ्यो बी उमकायताल्यो रस्त्यार पावलेच्यो वयर दवरल्या सारक्यो आतां. विनोद बाब तुम्ही सांगा तुम्ही कितें कितें मेजर कामां आनी उरल्या बीन अशें कितें? सध्या तरी आमचे आता पंचायत फॉर्मेशन उरल्या ती 22 तारखेक जावपाची आहा. पूण तेज्यान पयलीं जे हांवें प्रॉमीस केल्ले लोकांक की कामां करतलो ती हांवें हातीन घेतल्या. ऑलरेडी दोन तीन दीन जाले ती कंप्लीट केल्या आनी एक मेजर जे खंयचे उरल्या ते आमी 22 तारीख हांव ते हातीन घेतलो. ते डेव्हलपमेंट इतले वर्सां जाली हांगा जावं नाशिल्लो, लोकांक पळोवंकूय मेळूं नाशिल्लो. तो आतां हांव लोकांक दाखयतलो कितें तो डेव्हलपमेंट आसतलो.